मॉर्निंग गायज, सगळी कशी आपसो सगळी बरी आहा, आमी सगळी बरी आहा. आनी आयज आमगे सायबीन आनी प्रिपेरेशन व्लॉगार काल तोयला तरी पूण आमगे प्रिपेरेशन काबारूच जायला. आयज सायबिणीचे डे, सायबिणीच्या व्लॉगाचेरूच घालतले हो. हांव नको कोण येत जाल्यार हांव तांकां सांगतलें शूट कर म्हणून. कोण आहल्यार ओके आहा जाल्यार येत जाल्यार तेंकडे शूट करून घेतोलें कितें आटा ती सायबीन कशें कितें तें, ना जाल्यार कशें कितें जाता तें. आतां वयता व्हडल्या बाजारान थोडे वेपार हाडपाक, चिकन मागीर कॅबेज बी थोडें कितें कितें हाडपाक गेले. ओके, माय बाबा आनी डॅडी वयचे. गुड मॉर्निंग मुलगी. Good morning, good morning. So guys, क्वेश्चन येयलो ती खंयची काय ती कार तालिगांवची ती कारान जालें पोटा तेंगे तालिगांवूय पोटा मोदें पोटा तें तालिगांव म्हणून सोडलें हांवें. ओके, सो आतां पायसो तें डॅडी लायट बी घायल्या आमगे थिंग हें जाता न्हू तेका लागून मागीर पोती दी सांगे ते गो. सो गायज, आपलो मागीर मेळटा. रेडी किंग किंग लायट घायल्यार आतां तिकले चोयते तेक जावं पापा. सो पाग स्कूटर हा न्हू हाडला ते स्कूटर काडटा. काल न्हू हेंचें हें घेयला रस्त्या वाटी वता लागून बऱ्या पडटा. 350 सांगता, 250 लास्टा दिली तेणें म्हाका वेन्या. सो तुमकां सोमती बाजारान वचोन मेळटा. ओके, चिकन घेवन जालें, आतां आमी नेक्स्ट स्टॉपा वयता. चिकन घेयलें आनी पाव पळय ट्विस्ट जाता. ओके, आनी नेक्स्ट स्टॉपार वयता, दाखयता तुमकां. मागीर जेल घेयलें आनी सालादा सामान घेयलें आनी चिकन घेयलें, उरलो सगळें हाडो आहा. ओके, आनी हांव चिकू सॉफ्ट ड्रिंक पिता. ते खंय पॅटीस जाय. सो डॅडीन सांजे ऑर्डर दिले ते आमकां 4 मेळटली सायबिणीची. सो तेका आतां पॅटीस जाय, तेका भूक लागलो दिसता. चपाती खावना आयज तेणें, उठ्ठा येयला. मामा दी रे तुरी. आनी सो डॅडी आतां गेला हाडपा पॅटीस तेका. ओके, हांगा हाडपा तुमकां मेळटा. माम करूं कोणा गायस तेका जेवपाक कुस्तार कोता. ओके, घालपाक मेळटा. मागीर न्हू हें शेणलेलें राती हांवें 3 सुमार शूट केला एक. सो राती सो मागीर न्हू अशें न्हू हिंगा कितें जाता शूट करता तेन्ना हिंगा न्हू ओसऱ्याचेर फॅन बी बंद करचो पडटा शूट करता तेन्ना की गोरमेंट पडटा. पूण फॅनाचो मागीर हेर एंड स्कीन केअर 2 विडियोच्यो न्हू फाटल्यान बॅकग्रावंडार आवाज येता बरो गरो करून. सो मागीर नोट केलो हांवें तो फॅना म्हणून. सो फॅन बी बंद करता पडचें पडटा. आनी आमगे डॅडी हिंगा न्हिदता, ओसऱ्यार न्हिदता, सोफा कम बेड न्हू. सो तेका बाबड्या त्रास जावपा लागलो 3 सुमार. हांवें तेका म्हणटा बाबागे फॅन लायलो आनी तूं न्हीद म्हणल्यार मातसो पण एडजस्ट कोता आमगे पे डॅडी मामी ती हांवें म्हण हांव 5 चॅनल ओपनली फ्रिली कोता आनी जायन जालें तें कोणें मागीर फास्ट फास्ट शूट केलो हांवें सोडसोडीत. आनी मागीर हांवें ती सोफारूच दवरलें आनी गेलें. आनी म्हाका आतां सोकाय लागलो आनी सोदपा मेळना आतां हेचो हेर एंड स्कीन जाता फ्री जाला. 2 शूट आहलोले, एक एम्ब्रॉयडरीचो आनी एक हेर स्कीन केअराचो. हेर स्कीन केअराचो केला कित्याक स्कीन न्हू सारकी ड्राय पडलेली, वतान भोंवत आसलो न्हू दिसांनी काम करून न्हू तेका लागून सगळें तें केलां. अजून कोणें सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार दोनूय चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी स्कीन केअर हांवें कशें केलां, इन्स्टंट फेशियल केलां. सो इन्स्टंट फेशियल कशें केलें तें चोवपा जाय जाल्यार म्हाज्या त्या चॅनलार आसा, डिस्क्रिप्शनार लिंक आहा. ओके, आनी आतां पॅकींग करता. सायबिणीक आमी कितें कितें दिता तें दाखयता तुमकां. ओके, डॅडी गेला हाडपाक, अजून येवंक ना, येतात दाखयता. डॅडी येयलो, सो दाखयता तुमकां आमी कितें कितें पॅक करता ती सायबिणीक कितें कितें हाडलां तें. पॅटीस हाडले चिकनाची, चिकनाचे कप केक्स हाडले, कप केक्स आनी फ्रुटी. ओके, ते कप केक्स पॅक करता. सो गायज, पॅक बी करून दवरले सगळे. तर मागीर रेडी आहा सगळो. हो, ही सायडीन तो फुलां झेलो हिंगा सकयल दवरतलो. सगळी रेडी आहा, हांव बी रेडी जालें. ओके, आनी मागीर सगळी बापरी रेडी आहा. दाखयता तुमकां बाबागे लूक आनी आमचो आल्ताराचें कशें केलें तें, कशें केलां तें केक शेशे सायब. अशें कोदेल गायले सायडी आनी अशें आनी सकयल मॅट गायला. बस आमगे तेस बी आसोता सायबिणी थोडे थिंगा चिंचोण्या तेस बी कांय आसा थिंगा थोडे तकडी जाता. आयब्रो बी कांय काडूं ना, टायम मेळना. Okay, so then this is Dena look and papa. जेचे आमगे रोज फुलवल्याचे काय बरें. काय जाता वयता आमी सायबीन हाडपाच वयता. Okay. And I will give candles to everybody. अशा कॅन्डल्स बी दिताय सायबिणी. Okay, and candle the people. What you will do? People giving that Candles? Candle. Okay. Making Mary with the pieces. So guys, he's going to bring Mary and he will give everybody candles. Okay. तुजी मूर्ती आमच्या घरात दवरून आनी तुजीच देख घेवन आमी बाबा देवा सगळे आमचे गाणे व्हड व्हड तुजी मूर्ती व्हड खतखत्यान संवसार वर्गून त्या तुज्या देवाई यो माई. सायबीन बरी भाशेन जाली. चोयात, बरे भाशेन जालें सगळें. कोणा कडेन दिले? जे फ्रुटी पॅटीस आनी केक दिली. आतां सगळी गेली, सायबीन बरी भाशेन जालें. जाता आतां. No, outside, outside there are all people gone, nobody there. All coming inside now. So guys, then I discussing कोता सारको इम्पॉर्टंट थिंग्स उरना आनी मिमी कडेन. सो तेगे क्लिपिंग्स न्हू Don't touch. तेगे व्लॉगाचेर येतले, पूण Don't touch, मातशें चोवया केन्ना घालतो ते. तेगे व्लॉगाचेर येतले, प्लस मागे व्लॉगाचेर येतले. No, no. Okay, तेजे I व्लॉगाचेरूय येतले. No. Important कितें Don't discuss touch. करता तो. Go keep आनी there. सायबीन बरी भाशेन जाल्यार आयज आमकां कितें कितें रांदिलां सायबिनीक तें दाखयता तुमकां. सायज केला चिकन काफ्रियाल, पुलाव, वेज पुलाव लाद करून दवरला, म्हाका मिक्स मागीर करतली. सो आयज आमगे सायबिणीचो व्लॉग तुमकां कसो दिसलो तो म्हाका कमेंटान सांगा. बरो दिसलो जाता तितलें लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then, bye bye.